ऑगस्ट 23 हो एक नॅशनल स्पेस डे म्हणून संपूर्ण भारतभर आम्ही मनयतात. ह्या वेळाचेर आमी इतलेंच म्हणटलो, ज्या तरेन चंद्रयान आनी आज मुखार जे स्पेसान भितर जेंच्या रिसर्च सुरू आसा आनी बरेचशे आज युथांनी रिसर्च सॅक्टरांनी येवचे अशें म्हणजे कमळायची अपील आसतली. ह्या स्पेस ज्या वेळाचेर आमी म्हणटात तो मनांतल्यान खूब इंट्रस्टींग सब्जेक्ट आज जाल्लो आसा आनी आजचे आमचे यूथ जे आसात, तरणाटे जे आसात, तांकां इनोवेटीव आयडियाज मुखार हाडून कितें तरी द बेस्ट दिवपाचो प्रयत्न आसता. म्हाका दिसता आज 9वी, 7वी, 8वीचे भुरगे सुद्दां नवे आपल्या बुद्धीच्या बळाचेर खुबश्यो काही गोष्टी मुखार हाडटात आनी म्हणूनच हे जे देवळाचेर आमी म्हणटात त्या देवळाचेर ही स्पेसान भितर जो काम जें आसा तें करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी म्हणूनच आजचो ऑगस्ट 23 जे चंद्रयान लॉन्च जालें त्या दिसा हो खूब दीस म्हत्वाचो आसा. ह्या विशयाचेर धरून हांव सगळ्यांक आजच्या दिसाची शुभेच्छा व्यक्त करता.